दिस पर्टिकुलर आइकोपैंक जिसे क्रिस्टाचे नावान योकार नोवेंबर की 3 तारीख 2023 सोत खुदता ते मौन स्तोत्र 130:9 आणि कोड 23 म्हणटा देवा म्हजी चौकशी कर आणि म्हज्या अंतस्करणान तपासून काड म्हजी परिक्षा कर आणि म्हजी चिंतना ओळखून घे ओ तूं सोदून घे. ह्या हांगासर आमी दाविदाचे हे मागणें पळयता तो कितें म्हणटा हांवेनूच म्हजे भितर सोद केल्यार पुरो जायना पूण देवा तूं म्हजे भितर कितें आसा पळय तें सोद. हांव घोडेक म्हज्याच चुकीक हांव कुड्डो जायत पूण तूं सोदल्यार तूं कोणें कांयच तें लिपोवन रावना. तूं म्हाका म्हजे भितर कितें आसा तें सोद म्हाका दाखय म्हजे भितर कितें आसा पळय तें आनी तुज्या उजवाडान म्हाका तूं चलय. जेन्ना आमी आमचें काळजां सोदतां आमची मोनां सोदतां आमची चिंतना आमी सोदतां पळय तेन्ना आमच्यान तें कितें मेळ्ळें आसा पळय तें आनी कितें दूख दिता पळय तें आमच्यानी काडूं येता आनी तेन्नाच आमकां देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जियेतली आनीक सासणाचे जिवितान आमी मुखार सरत खुशालकायन वयतली. आतां मिनियाळ करुया आमचे ह्या चिंतना आमचे मतीची पळय जी चिंतना आसा पळय ती पयले सुवातेर अपराध स्तोत्र 60:18 अशें म्हणटा म्हज्या काळजांत तर अपराध आसलो जाल्यार सर्वेस्पर कोणीच म्हाका आयकचो नासलो. काळजाचो अपराध म्हणल्यार आमी देवाचे पळय जे कांय नेम आसा पळय ताचे विरुद्ध आमी चलता पळय ते देवाक अपराध मानवना. जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा पळय जेन्ना कोणाचे काळजान पळय अपराध दवरतात पळय जाल्यार मात्यो 7:23 कितें म्हणटा खोटेपणान खोटेपण करतल्या न्हू म्हजे सोडशीं खोर्सरात कित्याक हांवें तुमकां केदीच वळखूंक ना. दुसरें म्हटल्यार मनशा सैमाचें चिंतप जी कोण मनशा सैमाच्या वंदोण्या पोरमोणें जियेता तांचो इकलो मनशा सैमाक आवडटा तांचेरूच दवरलेलो आसा पूण जी कोण पवित्र आत्मो ओडून वता त्या वाटेन चलून आशेतात तांचो एकूच आवंडो आनीक आत्म्याक आवडटा त्यो वस्तू. मनशा सैमाचें चिंतप म्हणल्यार कितें म्हटल्यार पवित्र आत्म्याचे खोशे पोरमोणें चलोवप ना आपल्याक जाय त्या भाशेन चलोवप आपल्याचे कुडीचे आपल्याचे मनशा स्वयंपाचे चिंतना पोरमोणें चलोवप. पयले करंथकार म्हणले 3:3 पॉल अशें म्हणटा कित्याक तुमी अजून मनशा स्वयंपाच्या वंदोण्या पोरमोणें जियेतात तुमचें मोदें नाटकाय आनी झगडीं वचतात म्हणटोच तुमच्या जिविताची चाल मनशा स्वयंपाच्या वंदोण्याची जाल्ली आनीक तुमी फकत मास रगताची मनशां जाल्यात अशें न्हय काय गौरव कोत्ता तसलें मोन. आनीक रोमकारांक बोले 12:16 अशें म्हणटा सगळ्यांकूच एकेच तरेन पळयात आनी वागात गौरवान फुलोवन भोंव नाकात पूण ल्हानांक खालतेकायेन लेगीत लागीं घेयात. सर्वेस्पर गौरवान फुल्लेल्या मनशांक जे आपले काळजान गौरव दवरता पळय तांकां तो विटयता आनी तांच्या विरुद्ध उबो रावता. मिजाशी जावप म्हणल्यार हे देवाचे नोंदरेन एक वर्तें पातोक आनीक तो तुज्या विरुद्ध उबो रावता ताका लागून तुवें तें काडून उडोवंक जाय. चवथें म्हटल्यार पोळकी चिंतना आनीक फिशकारांक 4:17 म्हणटा सोम्याच्या एकवटांत असो तुमकां उलो मारता ह्या फुडें आनीक अणभवर्त्यां पोरी जीव नाकात तांची मोनां पोलकी तांच्या गिन्यानाचेर काळोख पडलेलो आसा आपली काळजां ताणें निबोर केल्यान देखून तांकां स्वताची वळख ना आनीक ह्या पासत देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना. पोलकी चिंतना पळय तीं तुजें कांयच तुका बरें करिनात आनीक तुजे काळजाक पासून ती डाग घालता तुज्या मोनाची मोनांक पासून ती सोगली तुजी तक्के विबाड कोत्ता तुजें मोन पासून आनीक जायतीं जाणां असल्या पोलक्या चिंतनांनी आपल्याचे जिवीती विबाड कोत्तात आनी कसल्याच उपयोगाची ती जायनात मागीर. देवाच्या भुरग्यांनो आमी आतां जी पळय मोनां आयकल्यान पळय 4 भाशेंची तितून तसली आमचें मोन जावचें न्हू ती भायर उडोवया आनी देवाक पळय
मानवता ताजे ताजे पे जे उद्देश्य हमें जीवित आवश्यक है ते पूरे कोचे तोस्ते जीवित हमें जीविया नियाल कोरात रोम कारण बोले चीट अवेश पर बारा वोट दोन या अतांचे संसार चे नेम परमाणे तुम्ही चलू नका पूर्ण जोशे देवान तुमच्या मनाची नोसोन निकल्या तोशे तुमचे जीविताची चावी सारखी नोवी जाऊं दी अशे देवाची खोशी कोण की बोरें की कितें बोरें कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण ते तुम्ही वळखूंक पावतल्यात आमेन सकाळचें वाचप जेरेमियाचें पुस्तक आवेशवर 30:31 सांचें वाचप फायलोमनाचें पुस्तक आवेशवर 1 सोरेस परचो आशीर्वाद सदां काल तुमचेर आसूं आशीर्वाद